Chief Minister Pramod Sawant recently launched a helpline to address grievances across 7 departments. However, just days after its rollout, reports are emerging that the helpline isn't functioning. Ironically, the new tools for solving problems seems to be adding to them. Will this be a case of good intentions, bad execution, or is there more to this glitch? Here's our reporter Sandeep Kamulkar with more. गव्हर्नमेंटाचे जो हेल्पलाइन नंबर आसा त्यांची प्रत्येकाची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार खरेंच की त्यांची क्यू येता. कारण एकय हेल्पलाइन अशी ना की बाबा ती फोन बाबा केलो तांकां जाल्यार ते कोण तरी उखलता आनी रिसीव करता आनी कितें तरी सांगता ना जाल्यार तेजेर एक्शन जाता. फक्त अनाउन्समेंट जाता की ही आपली हेल्पलाइन, ती आपली हेल्पलाइन, ती आपली हेल्पलाइन. लास्ट हेल्प ही केन्नाच मेळना आनी फक्त लायनच उरता. अशीच एक सीएमान एक हेल्पलाइन नंबर दिल्लो आसा. तेची कथा तर मजेशीरच आसा. कारण आत्ता हालींच लॉन्च केले ह्याच फाटल्या 4 दिसांक. पण काल आमी ट्राय केली की पळोवया हो नंबर लागता जाल्यार त्या नंबरा वयल्यान खंयसर तरी हांवें वाचलेलें की 72 वरांनी 72 आवर्सान कितें तरी एक कोणाचो प्रॉब्लम सॉल्व केलो. मे बी कोण तरी वळखीचेच आसतले, तेका लागून जालें आसतलें. पण हंजुनकरांची परिस्थिती बिकट आसा सध्या. कारण इतली लावड म्युजीक थंय वाजता आनी ते लोक सारके हैराण जाल्लेले आसा. जाणटी हैराण जाल्लेली आसा कारण न्हीज मेळना. आनी हे आतां चवथीचे दीस. पयलेच सगळी गडबडेन आसतली आनी तेतून करून रातचे येयल्या उपरांत मातशी जर न्हीज मेळपाक जाय जाल्यार त्या टायमार हेंचे लावड म्युजीक चालू आसता. आतां ते लावड म्युजीक चालू आसता हे सीएमा पर्यंत पावतलो जाल्यार जी सीएमान हेल्पलाइन नंबर दिल्लो आसा तेका डायल जर केलो जाल्यार तेची कथा एक बरीच आसा. काल आमी तेचो अनुभव घेतलो. आमी 7-8 फावटी फोन करून पळयलो जाल्यार एकय फोन लागलो ना. आतां कित्या खातीर हे दिल्या म्हाका कांय कळना. नंबर कित्याक दिता हे आनी कित्या खातीर हे अननेसेसरी खर्च करता तें कळना. कारण जर तुमी हेल्पलाइन दिली जाल्यार ते हेल्पलाइन त्या टायमार आसपाक जाय. पण तशें काय कोणच फोन उबारिना. खूब जाणांचो प्रॉब्लम आसा. काल हणजूनच्यान म्हाका कितलेशे तरी कॉल येयले की आमी लावड म्युजिका खातीर करता म्हणून हांवें ट्राय केलो पण फोन लागलो ना. हो असो हे जावचें न्ही तेका लागून सीएमा पर्यंत पावचें. कारण हेल्पलाइन चालू केली आनी ती केन्ना बंद जाली हें सुद्दां थोड्या दिसांक कोणाक कळना अशेंय बी आसता. Here's what happened when we tried calling the CM's helpline number. Welcome to Goa CM helpline. Please wait while we connect your call to our call center executive. Welcome to Goa CM helpline. Please wait while we connect your call to our call center executive. Welcome to Goa CM helpline. Please wait while we connect your call. Sandeep Kamulkar, Manish Parab and Muzef Sheikh for Goa 365.